बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो अंश अंजला वस्वर 14, 20 आणि 3 वळ. जॉन 14:23. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तो वळू म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव वैमगाच्या णव आयताराचो भागी दीस पास्का काळाचो 6वो आयतार. जीवन जेजू सदांच आमचे संगी आसा तरी तोच आमचे खातीर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजार जाता. ताच्या हजरपणांत आमी रावया, ताचो मोग आमी साकया, ताका आराधन करया. गावया आमी अपुरबायेचें कन्नडांत गीत ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. होय हांव तुमकां अनाथ बरी सन वसना. हांव तुमचेशी परतून येतलो म्हणलो समय. आज जिवंत जेजू आमचे सवय हजार आसो. कधी तरान पवित्र आत्म्या आमकां आमचे संगी सदांच सदां काळ रावसो. वो पवित्र सक्रामेंतान खरेपणी हजार जाला. ताका आराधन मान आनी महिमा आमी दिवया. तो आमचे सवय आसा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजार आसा म्हणपातयो. ताका आमचो समय म्हणून वळखून आराधन मान आनी महिमा दिवया. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದ ಇಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ
परमात्मरे आराधने. वै बापा खुदा आणि पवित्र आत्म्या तरी एक देवावरच देवा सरमान होगळाप आराधन महिमा फावो सर. आज तुझ्या जरपण आम्ही ओळखून बाप पूत पवित्र आत्मोतून तरी एक देव सदांच एकवटान एक कुटुंब सावन आसात म्हणून ओळखून तुका आराधन मान आनी महिमा आमी करता. तुझे दये आमकां तुवें रचलाय पुसलाय सांबाळलाय जेजू थंय सोडयलाय. पवित्र आत्म्या आमकां आमचे थंय वस्ती करताय देखून तूं आमचे संगी सदांच आसाय देखून आज ह्या पवित्र सक्रामेंतान क्रोस हजार सावन आमकां तुजी कृपा आमचेर वत्ताय देखून तुका आमी आराधन मान आनी महिमा दिता. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೇ ಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಹೆನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೇ ಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿಹೆನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವಾ ಬಲಿಪೀಠವಾ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, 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 Lord. Aradhan, hallelujah, Sudhika Vandan, we praise you, we thank you, we glorify you, Lord. Bless your name, mercy, Lord. Hallelujah, Aradhan, Manani, Maimatukasa. Thank you, Lord, hallelujah, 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 Lord, hallelujah. Devane aaradhane Yesuve Yesuve aaradhane. Atmare Atmare aaradhane Paramatmare Paramatmare aaradhane. होय आमच्या समयात जिवंत जे सुख
आम्ही आराधन करता आयतराचे या बगी दिसा एक वर ताचे सवय करसूनचे भाग ताणें समका दिला कीर्तन 86 Psalm 86 देवाचे उतर बोवा परबाईन आमकां सांगता ताची स्तुती करूंक आमकां उलो दिता आमी दुसरी वोळ तावन 12वी वोळ काडया Psalm 86 verses 2 to 12 म्हजे प्राण तुमी म्हणा म्हाका राख कित्याक हांव तुजो भक्त कित्याक हांव तुजो भक्त तुजेर विश्वास दवरलेल्या तुज्या सेवकाक निवार तू म्हजो देव म्हजी दया कर सुम्या कित्याक दीस भर हांव तुका उलो मारता तुज्या सेवकाचें काळीज संतोषान भर सुम्या कित्याक तुका हांव म्हजें काळीज उबारता सुम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक म्हजे विनवणे कान दी म्हज्या आकाताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय सुम्या देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नात सर राष्ट्रां येवन तुझें आराधन करतली सुम्या आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय तूं एकलोच देव तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा अन्विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय सुम्या म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता सदां काळ तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता एगडी बोर आमचे दोळे आमी दंबिया अस्का काळार 6व्या हप्त्याक आमी रिगता जिवंतपणाचो आनंद आमी बगून आसा जिवंत जेसू आमचे सवय आसून आमकां जायत्या कृपेदिन्यांनी तो भरून आसा एक नवो बरवो सो तो आमकां दिवन आसा आनी जायते उपकार आमचे थंय ताणें केल्यात आमकां संतोश बरीत केल्यात त्या वर्त्या देवाक ताणें केल्ल्या उपकारांक ताणें केल्ल्या हर एका त्या विचित्र महात कार्यां खातीर ताका आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती करया गवया आमी गीत आमच्या बुकान B66 पेज 72 B66 पान संको 72 सोमेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा कित्याक तो जिवन जेसू आमचे सुवेजार आसा ताळयो पेटून संतोशान ताची स्तुती करया राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा सोमेश राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा प्रजा राजानो सांगता येया जनांगानो सगळी उठा प्रजा राजानो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया कित्या कोण्या स्वामी जेजू खोर आमचे संगी जिवंत आसा होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन
Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. निरंतर स्मया करगा स्मयाक स्तुती जायते उपकार ताणें आमकां केल्या ताच्या उपकारांक आमी आज अर्घां बलिदान भेटोवया ताची स्तुती करया ताका नावाडया ताका वाखणया ताका दिनवासया ताचे देह संतोष पावया जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक करयेता जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक करयेता अर्घां होगला बलिदान ताका दिवया हेंच ताका मानवता अर्घां होगला बलिदान ताका दिवया हेंच ताका मानवता तसो आदी तसो आतां आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना तसो आदी तसो आतां आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना आदी तोच सातान तोच फुडें येवंक आसो तोच ताचे बरी मोवाळ आनी दया देव हेर कोण Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. निरंतर स्मया Hosanna आणि Hallelujah आमी गावया कित्याक तो देव बरो आमचे सवय आसा तो फटयना वा फटवणपणान ताचे बसावण्यो तो पाळटा सुम्यान जेसू क्रिस्त ते हरीक बसावणी ताणें जारी जाल्या आज सुम्या मुखांत ताका आमी आमेन म्हणटा स्तुती करता ताका स्तुती करया निरंतर देव तो फटयना वा फटवण पडना ताच्यो बसावण्यो तो पाळता देव तो फटयना वा फटवण पडना ताच्यो बसावण्यो तो पाळता ताची महात्कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंतच ना ताची महात्कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंतच ना पृथ्वेच्या शेकान शेक गितां गाजोया गितार नादा गितार रसोया पृथ्वेच्या शेकान शेक ताका गाजोया गितार नादा गितार रसोया दूतां संगी सुमधुर गितां गावया थक नासता निरंतरी ताच्या माना स्तुती करया Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah, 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 Samaya.
Hosanna. Sarmano rapsati Hosanna. Saite upkaram kanketa. Saite vismita matkaryam tachevitan. Amka kalit kella pargat kella. Amche sove sadan sascha. Akir koryam. Shivant Jeswas. O pavitra sakrament razan. Hallelujah tuka. Hosanna tuka. Varsila tuka. Tuche naam se hamsa. Hallelujah. Hallelujah. देवाची उतर आम्ही ऐकूया. जो अंश वंजलावर स्वर 14, 20 आणि 3 तावन 20 आणि 9. John 14 verses 23 to 29. सर्वस्पोट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआं परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेसूनो जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तोवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय, मगार म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे सांगाता आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवें बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेतां. म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा. तुमी भियोवचेय नाका. हांव वेता आनी तुमचे सरशीं पाटी येता म्हणून हांवें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशीं वेता म्हूण आयकोन तुमी संतोश पावतल्यात. कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडून येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक. आतां तें घडून येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दांबया आनी ह्या वेळार आमी मागया. पस्का काळार आमी आसांव. 6व्या हप्त्यांत आमी भितर सरतांव. जिवन जेसू आमकां तसो आनंद उल्हास दिवन आसा आनी तो आनीकी चड आनी चड जावच्याक आमी लागीं सरून आसांव त्या पेंतकोस्ताच्या परबेक. त्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब. आज सस्स पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा देखून सदां काळची येता देखून तेच पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया. ते जेजूक आमी चड आनी चड वळखूं. जेजूचो मोग करूं आनी अशें त्या मोगांत आमी आसून संबंदांत आसून खरेपणी तसो पाटलाव करून तसो तेच बरी खबर आमी हेरांक दिवंक मागया. आमी एका तर आमी गावया. पवित्र आत्म्याक आपोवया. D32 पेज 107. D32 पवित्र आत्म्या ये. म्हज्या काळजांत म्हज्या मनांत म्हज्या जिणेंत. Come Holy Spirit. पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये. पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये. म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तुंबर
तुझ्या फळान आनी देण्यान म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तुंबर तुझ्या फळान आनी देण्यान ये पवित्र आत्म्या तुझ्या उज्यान म्हाका तुंबर ये पवित्र आत्म्या तुझ्या उज्यान म्हाका तुंबर पवित्र आत्म्याक आमच्या मनान आमचे मन आनी सर्वस्व ताच्या उज्यान तो बरो आनी आमकां नितळ करूं जायशी कृपा जायशी देवभक्त आनी भिरांत आमकां हम होली स्पिरिट हे पवित्र आत्म्या नितळ आमकां कर पवित्र आत्म्या मोनान म्हज्या तूं ये पवित्र आत्म्या मोनान म्हज्या तूं ये म्हज्या मोनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देवभक्त आनी भिरांत म्हज्या मोनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देवभक्त आनी भिरांत ये पवित्र आत्म्या तुझ्या मोगान म्हाका तुंबर ये पवित्र आत्म्या तुझ्या मोगान म्हाका तुंबर मागे निरंतरी स्तुती करून आज पवित्र आत्म्या ताच्या कृपेक आमी आश्रय ताण येवन लाल येवन मागे ताच्या शांतीन समाधानान तो आमकां भरूं संवसार असलें शांती असलें समाधान दिवंक शकना तो मात्र आमकां दिवंक शकता मागया ताची कृपा पवित्र आत्म्या चिनयेन म्हज्या तूं ये पवित्र आत्म्या चिनयेन म्हज्या तूं ये म्हज्या चिनयेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी सानवाय आनी गिन्यान म्हज्या चिनयेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी सानवाय आनी गिन्यान ये पवित्र आत्म्या तुझे शांती म्हाका तुंबर ये पवित्र आत्म्या तुझे शांती म्हाका तुंबर ये तू पवित्र आत्म्या ये तू पवित्र आत्म्या ये तू पवित्र आत्म्या ये तू पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 ये तू आत्म्या आमचे देवोय आमकां तुजी कृपाने शांतीने समाधानाने मोगाने तुज्या उज्यान भर आनी आमकां नितळ कर पवित्र कर आमकां आमचें कुटुंबां आमचें समत आमचें घरां आमचें सागे सर्वस्व सगळ्यां तुज्या कृपेन बरोवन सगळें पवित्र हालेलुया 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 मोरी माई सदांच कृपेन बरोवन आसली तुजी ससाय आमी मागया सांजोय बापाची ससाय मागया आनी सांगता आमी म्हणया नमान बरी कृपेन बरले सम तुजे सांगता श्रेयम तो तूं सदैव आनी सदैव फॉर तुजी गोश्टेन जेसू बगेन बरी देवाचमे अमाप्यां खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाची कळी आमेन Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Jesu Christ te mucho mogal bawano ani. But you know, Pascha so hapto
आनी आज आयतार आनी आमकां मेळचो तो संदेश जेसून पवित्र आत्म्याक बसायतना दिल्लो आनी आज जोहांव सुवांजलावस्वर 14:20 आनी 16 देवाचें उतर जेजू कितें म्हणटा जॉन 14:26 जेजू म्हणटा पूण म्हजें नवें बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो हांवें म्हणचें पवित्र आत्मो आमचो व्हरतो शिकोवणदार होली स्पिरीट इज द बेस्ट टिचर देखून पवित्र आत्मो आमकां कितें शिकयता आजच्या वांजलांत आमी कितें समजता आनी आयकता पवित्र आत्मो आमी जाणाव बाप पूत पवित्र आत्मो त्रिएक देव ते सांगाता जियेतात सांगाता रावतात सांगाता एक कुटुंब जावन सांगाता काम करतात आनी पवित्र आत्मो आमी म्हणटा बापा आनी पुतांत हांव निपजोन सो तांचो मोग रोमाकारांचें पत्रावस्वर 5:25 म्हणटा असलो बरोसो आमकां निराश करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार ताचो मोग देवाचो मोग आमच्या काळजांत धराळताने वतला पवित्र आत्म्या मुखार देखून पवित्र आत्मो बापा आनी पुतांत निपजोन सो मोग तो जावन आसा आनी तो आमचो शिकोवणदार ताणें आमकां शिकयल्यार आमचें तें आसचो तो पवित्र आत्मो चलोवन व्हेल्यार आमचें जिवीत आमचो संबंद सगळें बरें जाता आनी फळादीक जाता देखून आयच्या वांजलांत 2-3 विशय आमी समजता पयलें पवित्र आत्मो कितें करता जो सोनेलावसोर 14:20 आनी 3 जेसून म्हळें जॉन 14:23 जेसू म्हणालो जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा तो म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे तें वस्ती करतले हांव पळया आमी मोग केल्यार जालें आनी हो मोग करूंक देवाचो आनी तशेंच जेजूचो बापाचो पुताचो पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता हें पवित्र आत्म्याचें काम आज देवाची खरी वळख आनी जेजूची खरी वळख दिवचें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें काम देखून ताचें उतर आमी वाचतना नियाळतना तें पाळतना आमी देवाच्या मोगांत आसूंक जाता आनी देवाच्या मोगांत आसून आमी वाडावळ जोडूंक जाता देखून पयलें जो कोण म्हजो मोग करता म्हजें उतर पाळटा आनी आमी दोगी ताचेशी येवन वस्ती करता पवित्र आत्मो आसल्यार बापी आसा पवित्र आत्मो जेजूय आसा देखून आमच्या समर्थेन त्रिएक देव बाप पूत पवित्र आत्मो आज पवित्र आत्म्या मुखार आमचे थंय तो वस्ती करता बिडार करता आनी देवाच्या मोगांत आमी आसूंक आमकां फोव करता दुसरें केदळा आमी देवाच्या मोगांत आसा संबंद आसा त्या दळा कितें जाता आयच्या वांजलांत दुसरो विशय आमी नियाळ्ळो जो सोंजलावसोर 14:20 आनी 7 आनी अशें खरो संबंद देवा थंय आमी आसा करतना बाप पूत पवित्र आत्म्या थंय वा तो बाप पूत पवित्र त्रिएक देव आमचे सवें आसतना कितें आसा 20 आनी 7 जॉन 14:27 समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता असलें संवसार असलें समाधान दिवंक शकना तुमी कंद काडची सोडा तुमी भियोवचें नाका दुसरें एक खरो संबंद देवा थंय मोगाचो आसा जातना त्रिएक देवा बरी आमी देवा थंय एक जावन ताच्या मोगांत उपदेश पाळून उतर पाळनासतना आमचें थंय समाधान आसा आज आमकां मोगाळ भवानी बरी सुमेसांक समाधान जाय शांती जाय संवसारांत आमच्या देशांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंदांत आनी तें खरें समाधान आमकां देवा थंय मेळटा पवित्र आत्म्या मुखार जेजू थंय वा देवा थंय आमकां मेळटा संवसारांत ना वस्तून थंय ना वा हेर खंयच्याय जाग्यार वा खंयच्याय रितीन आमकां मेळना कित्याक पुनर्जीवन जेजू पळया केदळा तो दिश्टी पडलो शिसांक स्त्रियांक वा ताचेर सत्मानतल्यान तो म्हणलो शांती तुमकां समाधान तुमकां आनी हें समाधान देव मात दिता आनी आज तें पवित्र आत्म्या मुखार आमी जाणाव पवित्र आत्म्याचीं फळां
मोग, संतोष, समाधान, सोसणीकाय, दयाळाय, बोरेपण, बळेपण, विश्वासीपण, स्वादमान, मनसुगी, निष्कळपण आनी आमी म्हणटा जनरॉसिटी, तें उदारपण, सगळीं बराई फळां. खंयसर देव आसा थंय शांती आसा, समाधान आसा. खरें समाधान तो मात आमकां दिवंक शकता. आनी जेजू म्हणटा तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियेवचेय नाका. मग बाबा आनी बरी हे केदळ आमचो संबंद देवा थंय घट जाता, भावार्थ बरवसो आनी मोग सडटा. वा पवित्र आत्म्याक आमी ताचे मुखान देवाची वळख वा देव आमचे समय आसा ताचे हजरपण आमी बगता. आमची खंत, आमचें भें पयस वता. जोच्या पयल्या पत्रान 1 John chapter 4:18 जोचे पयलें पत्र वचवर 4:18 म्हणटा मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग भें धांवडायता, कित्याक भें शिक्षेक वळख जाल्लें. जो कोण भियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावूंक ना. देखून कोण खंत करता, भियेता ताचे थंय देवाचें आजरपण संपूर्ण तरान वा तसो मोग संपूर्ण तरान ताणें अनुभव करूं ना. देखून देवाच्या मोगांत आसतना संबंधान भें पयस वता. आनी तिसरें मोगाळ बाबा आनी म्हणी आस आमचो संबंद आमी देवा थंय पळयचे. पवित्र आत्म्या आमकां कसलो संबंध आमकां आसा आनी आमी कशें ताच्या मोगांत आसाव, तर कशें हें खंत बेजाराय वा ती बेभिरांत वसाजे आनी आमी खरेपणी आसाव, तर आमकां कितें जाता. जो आमच्या पयल्या पत्रांत वचवर 4 आमी वाचता पयली वळ 1 John 4:1. सो आमच्या पयल्या पत्रांत 4थ्या वचवरांत पयली वळ तिसरो विशय आमी आज व्हरून पळयचे. डिसर्नमेंट आमी म्हणटा. मग अशें न्हू हर एक प्रेरक आत्म्याक देवाचें उतर म्हणटा हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात. हर एक प्रेरक आत्म्याक पातये नाकात. कित्याक प्रेरक आत्मे देवांत हांव आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परिक्षा करा. टेस्ट एवरी स्पिरीट. आमी जाणा तुमकां हांव साद्या रितीन सांगता. आज पवित्र आत्मो मजतदार आमचे सवय आसा. जेजून म्हळां तो मजतदार बापूच तुमकां दिता. तो सगळें शिकयता आनी तो शिकयता मात्र न्ही, कितें तो सांगता तें सगळें हांवें कितें सांगलां तो उडा आसा काडता. नवें कांय शिकयना, जेजून शिकयल्लेंच. पूण तो पवित्र आत्मो आमी पवित्र आत्मे थंय आसा की खरो संबंद आसा की कशें कळचें हांव तुमकां सांगता. साद्या रितीन कशी परिक्षा करची. आमचे थंय 3 आत्मे काम करतात. खंय एक देवाचो आत्मो आमी म्हणटा पवित्र आत्मो, आनी एक आत्मो आमचो आत्मो ह्युमन स्पिरीट, आनी एक आत्मो जावन आसा खोटो इवल स्पिरीट. देखून देवाचें उतर हांगासर 1 John 4:1 जो आमच्या पयल्या पत्रांत वचवर 4 पयली वळ. हर एक प्रेरक आत्म्याक पातये नाकात. प्रेरक आत्मो देवांत हांव आयला म्हूण ताची कितें करूंक म्हूण पळोवंक ताची परिक्षा करा. टेस्ट. देखून आतां 3 तरांचे आत्मे म्हळें आमचे थंय काम करियेत. पवित्र आत्मो, आमचो आत्मो, मनशाचो आनी खोटो आत्मो. जर पवित्र आत्मो काम करता तर आमकां शांती आसा, समाधान आसा आनी पवित्र आत्म्याची फळां आसतात. मोग, संतोष, समाधान, सोसणीकाय, ती बराई फळां. सो तर त्या दळा तो पवित्र आत्मो म्हण जालें. दुसरो खंयचोय आत्मो आमकां हें दिना. आनी आमचो आत्मो जाल्यार जर तूं तुजीच खुशी करताय जाल्यार तुज्याच मनाक आनी काळजाक पातयोवन तुज्या चिंतपाचेर, मनाचेर, काळजाचेर होंदवून तूं जियेताय आनी अशें तुजीच खुशी करून जियेतना तुका कितें जाता. त्या वेळा तुका ही फळां आसात गॅरंटी ना पवित्र आत्म्याची. देखून आमी आमचें मन काळीज देवाक घाल करचें. कित्याक आमी देवाक खाल करता त्या वेळा आमी आमची खुशी करिना, देवाची खुशी समजोवयेत खंडीत जावन.
नाजाल्यार आमी आमचेंच मोन आमचेंच काळीज आमी ताचेर पातयेवन गेल्यार तडबडी ते आमकां देवादान पयस करूंक पुरो वांगड्या वाटेन व्हरूंक पुरो देखून आमी आमचें मोन आनी काळीज वा आमचो आत्मो ह्युमन स्पिरीट आमी म्हणटा आमी देवाक घाल गरजे. तिसरें खोटो आत्मो जाल्यार तो खंडीताच्या फळांनी आमी परखुयेत. खोटो आत्मो जाल्यार कालें करता आमचें थंय भें घालता. भें खंत वा लज गिल्ट शेम एंग्जायटी वरी टेन्शन हें सगळें घालचें खोट्या आत्म्यान. कित्याक देवान जेजून म्हळां सोर येता सोरूंक शिवेशी मारूंक विभाड करूंक. देखून आमी प्रेरक आत्मे पारखून डिसर्नमेंट वारोवन पळोवची गरज आसा. आनी ह्या खातीर पवित्र आत्मो देवान आमकां दिला. आज आमी खऱ्या संबंधान देवाचो मोग करून ताचें उतर उपादेश पाळ जियेजय तो वळ आमकां निजाकी देवाचो आत्मो सुरोवन व्हरतलो. ताची फळां आमी देखतल्या आमचें जिवीत फळादीक जातलें देवाक महिमा दिवचें तसलें. देखून आमी भिवचें नाका बट आमी वारोवन पळोवया खंयचो आत्मो देवाचो गी तुजो गी खोटो गी. खोटो जाल्यार ताका पाट करया देवाचो जाल्यार आमी मागया आनी किसर तातूंत आमी वाडोवंक देवाची वळख आमकां मेळोवंक आनी वाडोवन देवाक महिमा दिवंक आमचो आत्मो आमची खुशी आमचें मौन काळीज देवाक घाल करया. जो आमच्या पयल्या पत्रांत स्वर 4:34 म्हणटा देवाचें उतर आमकां पुरबायचें उत्तेजन दिता. 1 John 4:4 पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संवसारा सवय आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. One who is in you is greater than one who is in the world. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया ल्हान मागणें आमी करया. आज सुमयाचो आत्मो आमचे थंय काम करूं आमी सुमयाची आनी ताच्या मोगांत उतर पाळून आमी जियोंक समाधान आमचे थंय आसा जावं आनी ताका महिमा दिवंक. तर आमी ल्हानशें मागणें करया. म्हजें प्राण म्हणा सुमयान जेसू तुवें म्हाका तुजो केलाय बोगळा बापा तुवें म्हाका रचलाय सुमयान जेजू मकान तुवें सोडयलाय पवित्र आत्म्या मकान म्हजे थंय वस्ती करताय मोगळा सुमयान जेजू हांवें चड आनी चड पवित्र आत्म्याक ताच्या कृपेन जियोंक म्हाका फावो कर. सर खोट्या आत्म्याक देवसराच्या संवसाराच्या म्हजें समाधान बिगडच्या सगळें देसवाड करच्या खंत बेजाराय भिरांत आनी हर एक तराच्या बांदपासान म्हाका गुलामपणान दवरच्या सगळ्या आत्म्याक पिडेशडेच्या खंती बेजारायच्या पातकांच्या संवसाराच्या देवसराच्या खोडेपणाच्या हर एक आत्म्याक हांव पाठ करतां. जेसू तुज्या नांवान हांव पाठ करतां. त्या सगळ्या आत्म्याक तुज्या कुर्साक हांव बंदी करतां आनी म्हजो आत्मो म्हजी खुशी कितेंय आसा तुका खाल करतां आनी हांव पवित्र आत्म्यान जियेतां ताच्या प्रेरणा काल जियोंक सुमयान जेसू म्हाका कृपा दी. आयच्या दिसा हांव ही कृपा मागतां. आमेन आमेन आमेन. आमचे दोळे धांपया आमचें समर्पण कर पवित्र आत्म्याचें परत आमी ह्या पुरबेचें गीत गावया. सर खोटे आत्मे आमची कांत बेजाराय पिडा सगळी आमकां सोन वसो आमचो आत्मो देवाक आमी खाल करया आनी देवाच्या आत्म्याक आमी मागया. गावया आमी गीत D29 पेज 105 पवित्र आत्म्यान तेवून ये तुज्या कृपेन म्हाका बर. कम होली स्पिरिट. पवित्र
पवित्रत्म्या देवोनी मोचेतैतु रावोंके उस्वार्तु सो फांकोंके मोचेतैतु चीएंके पवित्रत्म्या देवोनी मोचेतै रावोंके मोचेतैतु रावोंके उस्वार्तु सो फांकोंके मोचेतै चीएंके मोचेतैतु चीएंके Păi am magia, păvidrătmă am să orto școndar, the best teacher. Am gășcăit atmea damicio. Am isat sodu. Am erie ca cotea atmea păis căru. Că सगळे जेजूच्या नावान आमी सांडू. तोच आमकां आदार दिता, कृपा दिता, सगळें ताका भेटोवया. जे कितें आमकां आमच्या जिवितांत आज आसा, कुटुंबांत आसा, सगळें दिवया. आनी मागया ताची कृपा. संसार पातकाक ओडताना आत्म्यांची येवंक शिकय. संसार पातकाक ओडताना आत्म्यांची येवंक शिकय. देवसार पातकां नाडताना सताक सोदूंक शिकय. देवसार पातकां नाडताना सताक सोदूंक शिकय. पवित्रत्म्या देवोनी मोचेतैतु रावोंके उस्वार्तु सो फांकोंके मोचेतैतु चीएंके. पवित्रत्म्या देवोनी मोचेतैतु रावोंके उस्वार्तु सो फांकोंके मोचेतैतु चीएंके. पळय आमी मागया पवित्रत्मा आमकां सगळें शिकोव, सलोन व्हरों, हंकार मसोर आनी त्या परी आमी चलतना आमचे सुख शिकय. आमच्या सत्म्या कलामेची येतना आमकां आमचो आत्मो आमची कुशी ताका खाल करूं. ती वांगडी चिन्ना येतना बरें करूंक सगळें ताका भेटोवंक समर्पण करूंक. तो हंकार मसोर राग झगडें मनाभेद थंड कितें आसा झगडीं सगळें सांडून खरी एकल्या बगसून मोगान जियोंक, देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंधांत आमी जियोंक वाडोवंक पवित्रत्मो कृपा दी म्हणून आमी लालयेवन मागया. आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, ज्या कोणा खातीर आमी मागोंक जाय सगळ्यां खातीर आमी मागया. कम होली स्पिरिट, ये पवित्रत्म्या. हंकार मोसोर दोस्ताना कलते पोन तुला भय. हंकार मोसोर दोस्ताना कलते पोन तुला भय. वांगडी चिन्ना येताना बोरे चिंतूंक शिकय. वांगडी चिन्ना येताना बोरे चिंतूंक शिकय. पवित्रत्म्या देवोनी मोचेतैतु रावोंके उस्वार्तु सो फांकोंके मोचेतैतु चीएंके. मागया आमी पळय आमचे अस्कतकायेन आमकां आदार दिवचो तो आत्मो.
आज सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर झुजां सगळीं आनी सर मनाबे थंड आज स्वार्थ अनित अन्याय सगळो पयस वचचे खातीर आमचो देश शेजारी राष्ट्र आमचो गांव आमचें कुटुंब सगळ्यांनी शांती समाधान जेजून म्हणा आज आमी आयकलें आयच्या वंजलान समाधान हांव तुमकां दितां म्हजें समाधान तुमकां दितां पुनर्जीवन जेजूची शांती समाधान सगळ्यांतल्यान स्थापन जावं म्हणून देखून तुमी कंत करची नाका भियोवचें नाका म्हणटा सगळें समेयाक भेटोवया ताची शांती ताची कृपा समाधान सगळ्या संवसारांत विविध राष्ट्रांनी गांवांत देशांत हर एका जाग्यांनी स्थापन जावं ताचें रासाची योजना जारी आसा देवसराचें सैदनाचें योजन कितें आसा सगळें बंद आसा सुमयाची खुशी ती स्थापन जावं म्हूण आमी मागया पवित्र आत्म्याची कृपा वाडो म्हूण आमी मागया बावडटा अस्कत कायेन पळताना आदार तुजो लांबय अस्कत कायेन पळताना आदार तुजो लांबय मागण्यार ध्यानार आसतना मागोन म्हाका शिकय मागण्यार ध्यानार आसतना मागोन म्हाका शिकय पवित्र आत्म्या देवोये मुझे थंय तूं रावोंके उसवार तुजो पाकोंके मुझे थंय तूं जियोंके पवित्र आत्म्या देवोने मुझे थंय तूं रावोंके उसवार तुजो पाकोंके मुझे थंय तूं जियोंके वय आमी मागया च्या कोणे आमचे कडेन मागणें विचार तांचो उडास आमी करया समयाक समर्पण करया हांगासर आयिल्लीं जायतीं त्या समाज आमच्या मंदिरांत आयिल्ल्यान जायत्यांनी मागणें विचारलां सवाराक आमी मागता म्हूण बसयलां फोना मुखांत ईमेला मुखांत ती मागणी आनी ऑनलायनार सबार जाणां मागणे आराधन पळोवन आसात विक्षण करन आसात तांचे खातीर आमी मागता तुमचे हर एक गोरसो आस जे कितें तुमी आज हांगासर भेटयतात त्यो सगळ्यो तुमी आशिर्वादीत करूं म्हणून सगळ्यां खातीर एका मनान काळजान आमी मागया सगळीं ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर आश्चर्य एक यासाक ह्या दिसांनी चड आनी चड देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बरो म्हणून ह्या साकां खातीर पवित्र सभे खातीर आमचो नवो बाप साहेब लियांव सौदवो ताचे खातीर आमच्या गवळ्यां खातीर बिस्पां खातीर कार्दिनाल आर्च बिस्प हर एक यासाक धार्मीक भाव आनी भयणी तशेंच सर ह्या लायकां खातीर आमच्या ब्रिगेडीच्या एक यासाकां खातीर आमच्या कुटुंबान अशी यासाका धार्मीक भाव भयणी सुमेस्तां खातीर आमी मागया पवित्र आत्म्याची विशेष कृपा सुमेस्त तांचेर सुमी वता ती स्विकार करून सगळ्यांनी बरी जावं हय आमी मागया कोण आज विशेष कश्टां संकश्टां वायटांत रिणांत फुडाराची खंत आनी विविध तरांच्या बांदपास बंदडेक वळोवंक जाल्यार तांकां सुटका सोडवून मेळो म्हणून पिडाशिरे जावन सुटका हर एक बांदपास बंदडे जावन सुटका खंती बेजारे जावन सुटका तरी एक आज आमी भेटोवची मागणी तुमी आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया ह्या मंदिरांत चलचे हर एक कामां खातीर हर एक रेतिऱ्यां खातीर प्रत्येक तरान आतां येवच्या म्हयन्यांत आमच्या विशेष रेतिऱ्यो आसात कोंकणींत कन्नडांत तशेंच म्हयन्याच्या अखेरीक जुनाच्या 20 आनी 8 तारीखे जावन जुलायच्या 4 तारीखे 4 दिसांची इंग्लिशांत इनर हिलिंग ग्रोथ रिट्रीट 7 दिसांची ही रेतीर जावन आसा मागया तशेंच विविध त्या समया मंदिराची आनी आमकां
आमची वैयक्तीक गरजो कितें आसात सगल्यो सुमयाच्या हातांत आमी घाल्या. ना केवल ह्या संवसाराच्यो गरजो लौकीक पगार आमच्यो आत्मीक गरजो आसा. मागया आत्म्यांत आमी जियोंक सर्गींच्या वस्तूंक आमी आशेंक चड आनी चड. तो पवित्र आत्मा आमचो मजतदार शिकोणदार जावन आसा. सुमयाच्या मोगांत संबंदांत आमी आसूंक वाडोवंक आनी अशें सुमयाक आमी महिमा दिवंक फावो करूं म्हणून सुमेस्तां खातीर आमी मागया. कम होली स्पिरिट. चिनिये पयना आसतना देण्यान तुज्या नेटय. चिनिये पयना आसतना देण्यान तुज्या नेटय. चिनी मोजी समताना सर्गी सुखाक पावय. चिनी मोजी समताना सर्गी सुखाक पावय. पवित्र आत्म्या देवोने मोजे थंय तूं रावोंके. उसवार तुजो पांकोंके. मोजे थंय तूं जियेंके. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोने म्हजे थंय मोजे थंय तूं रावोंके. उसवार तुजो पांकोंके. मोजे थंय तूं जियेंके. दोनी हात बांद स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निरंतर स्तुती कर मागया. पवित्र आत्म्याची कृपा आमचे सगळ्या देशांचेर सगळ्या संवसाराचेर राष्ट्रांचेर आमच्या देशाचेर कुटुंबाचेर हर एक आमच्या ह्या मंदिराचेर जे कितें आमी बडयलां सुमया ताचेर तुजें बेसांव घाल. जेजूच्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर. त्याच नांवान सुमया हर एक बांदपास बंदडे जावन पिडे जावन वायट जावन सुडका दी. I come against all patterns, sickness, every evil, every spirit that's not of the kingdom of God be bound. तुझ्या कुर्साक ह्या घडये बंदी जाल्लो सांग आनी आमच्या हर एका सुमया त्या सामांचेर मागण्याचेर घरांचेर संबंदाचेर जे कितें आमी आज बडयलां सुमया ताचेर बेसांव तुजें सुमया तूं घाल. तें बेसांव आमकां लाबो आनी आमी सुमया तुजे थंय जियोंक तुज्या मोगांत आसूंक म्हज्या सांगातपणांत सरपणांत संबंदांत आसून वाडोवन तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. लॉर्ड वी प्रे दीस प्रेयर. हे मागणें आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन आमेन आमेन. ह्या घडये आमची हर एक मागणी त्या सवा सुमयाक बडयत आसतना ताचें बेसांव घेवच्याक आमी तयार जावया. निमाण एकंदर आमी गावया येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपां बदला नव्यो रिती आदार्या. सोलवोन वेचास्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्तरांक मान करूंक सदांच सदैन आमकां फावो कर.
सोचियता निराश करताय सासनाच्या सासना. तकली बगावून समयाचे आशीर्वाद आमचेर सोर आमच्या त्या संवंचर आमी घेवया.